आमच्या घरान चोरी जाली मरे, सगळे फोडले मरे, लॉक कातरून सगळे येले, फाटल्यान मागेल्यार ओपन, अख्खे लायटी ओपन. अशी जर दिसा ढवळ्या जर आमची चोरी केली, आमची भुरगीं घरान आसता, हांव तांकां घरान दवरून वयता आनी भुरग्यांक जर कितें आयज केलेलें हांव कितें करूं. नानेरवाडा पेडणे वाठारांत भर दिसा एका घरांत चोरी. दिसा कडार चोरी जाल्ल्यान पुराय वाठारांतल्या लोकांच्या मनात भिरांत निर्माण जाल्या. माहिती मेळिल्ले प्रमाण शिरोडकर हांच्या घरांत सोमारा सकाळी 11 वरांचेर अज्ञात चोरांनी घराच्या मुखेल दाराचे लॉक तोडून प्रवेश मेळयलो आणि अंदाजे 3 लाख रुपयाचे मंगळसूत्र आणि 1,20,000 रुपया कॅश घेऊन चोर फरार जाले. ह्या घरातली बायल दुकानार गेल्ली असतना जेन्ना ती परत घरा आयली त्या वेळार घराचे दार उगडे आशिल्ले, लॉक तोडिले तिच्या नजरेक आयले. त्याच प्रमाण कपाट उगडे आशिल्ले आणि सगळे सामान हांगा थंय पसरिल्ले तिका दिसून आयले. त्याच प्रमाण तांच्या भाडेकरूंकूय दार भायल्यान बंद करून भितर अडकयल्ल्याचे समजता. सीसीटीव्ही नाशिल्ल्यान चोरांक धाडस आयले आसूं येता असो संशय व्यक्त केलो वता. मजगती ह्या संबंधान फुडलो तपास पेडणे पुलीस करतात. हांव आतां सकाळी भुरग्यांक स्कुलान पावयले आनी तेचे उपरांत गंवाचो डबो केलो आनी हांव शॉपार गेली. आमचें शॉप आहा पेडणे, शॉपार गेली. तेचे उपरांत घोव घरा येयलो डबो व्हरपाक. तो 9:30 जायसर घरा आसा. तेचे उपरांत आज हरसू हांव बेगीन येतलें, आज मातशें काम आसलें म्हणून रावलें. एक 12 सुमार येता घरा जाल्यार दार ओपन आसा. आज घोवान म्हाका सकाळी सांगलेलें कितें की आज म्हाका लेट गेल्यार जाता पूण लेट वयतलो. म्हाका दिसलो तो घरा आसा म्हणून. जाल्यार घरान भितर सरता जाल्यार लायटी पेट्टात, फॅन चालू आसात. हांव रुमान येवन पळयलें हे सगळे अशें केल्लेले आसले. सबन अशें करून आमचे भितर वस्ती आसलेले, पयशे आसलेले, भुरग्याचे ट्युशनाचे पयशे भरपाक वयता आकाशान तेचे पयशे भरपाक म्हणून काडलेले आसले. माझी 2 गळ्यातली बारीक बारीक वकावलेली ती आमी काल वचंक बान्या सरली म्हणून नाका म्हणूंक लागलो. हे पळय हितून दवरलेली नाका म्हणटक आनी ते कॅन्सल केले. ते हांवें अशी खाटीपण अशें सारून दवरले अशें. मागीर म्हाका डावट मारलो येतक आनी पयलीं अशें हांवें ओपन करून बघलेले हे पावच हांगा आसले, हांगा कितेंच नासलें. मागीर ती फाटल्यान गेले पळयलेले. मागीर हांवें घोवाक फोन केलो आनी तूं खंय आसा तो म्हणलो आपूण ऑफिसान गेलो. खरंच सांगतो ऑफिसान गेलो. तर आमच्या घरान चोरी जाली मरे, सगळे फोडले मरे, लॉक कातरून सगळे येले, फाटल्यान मागेल्यार ओपन, अख्खे लायटी ओपन आनी फाटल्या दाराक तेंच्यांनी कितें केलें आनी फाटल्या दाराक गेटीचे लॉक आसता ते जर फुडल्यान जर कोण येयले झप करून फाटल्यान येवंक फावना म्हणून तेणी कितें केलें बंद केले आनी फाटसून आनी नळ आसा त्या नळापोनच चावी दवरून गेलो तो. आनी मागीर हांव भायर गेले, ते भुरगे थंय आसले रस्त्यार गाडी सारके करताले. तांकां हांवें विचारलें तुमी हांगाच्यान कोण गेलो. ते म्हणले 2 जाण गेले गाडी घेवन अशें. मागीर हांवें पुलिशेक हें केलं, पुलीस येयले, पुलिशेन केली सगळी आनी सगळे कुत्रे सुण्यांक मिळ्यांक घेवन येयले. तेंच्यांनी सगळे पळयले, ठसेकारांक आपयले, ते ठसे मिलान सगळे हें करून पळयले. आनी आतां तेंच्यांनी पुलिसान कितें तो दिसा देवळा जर आतां जर अशी करता चोरी आमच्या रस्त्यार एक घरा येता वयता लोक सारको कितलोसो येता वयता. अशी जर दिसा देवळा जर आमची चोरी केली, आमची भुरगीं घरान आसता, हांव तांकां घरान दवरून वयता आनी भुरग्यांक जर कितें आयज केलेलें हांव कितें करूं. ते वस्ती मिस्ती भुरग्यांक कितें केलेलें कितें करतले. हांव तांकां लॉक करून वयता ते हें करपाचें आनी तांकां पुलिसांक धरून पुलिसांनी ते चोरांक धरपाचे. इतले म्हाका न्याय दिवपाचो पुलिसांनी आनी म्हाजे वस्ती मिस्ती कितें केल्यात ना म्हटल्यार 4 जातले न्हू ते आतां बारीक बारीक सगळे धरून ते कितें ते म्हाका हें करूंक जाय. जाता इतले तांकां चोरांक बेगिना धरपाचे पुलिसां कडेन इतलेच मागता. साधारण कितली जाले लुकसाण साधारण तुका? लुकसाण जातली न्हू 3-4 तरी जातली न्हू लुकसाण. 4 लाखाची कॅश येयली तुजी? कॅश येयली. कॅशच आतां हेजेवन फाल्यां दिवपाचे आसलेले आमी ताका पयशे काडलेले आनी भुरग्याची ट्युशनाची फी भरपाची आसलेली ती. आनी म्हाज्या मिस्टरान कॉयन हाडलेले एक 20,000चे कॉयन हाडलेले, चिल्लर नासता शॉपार म्हणून ते येयले. आनी बारीक बारीक आसले सगळे येयले. पर्सी खाली केले. बायलांच्या पर्सीन आसतात न्हू कितें बारीक बारीक 4-5 पर्सी सगळे खाली केले. कांयच धरूंक ना तेंच्यांनी. आनी त्यात पर्सीन पयशे आसले ते 7,000चेच फक्त हांवें चेड्याक तबले करूंक जाय आसले म्हणून 7,000 काडलेले. ते फक्त 7,000 म्हाज्या पर्सीन आहात. ते तबले हाडपाक गेले ते कॅन्सल जाले, शॉप बंद. ते म्हाज्या फक्त ते 7,000 पर्सीन आहात. मागता की त्यांनी बरी शिकायची अशी टीम हाडून तांकां जाता तितले बेगीन धरपाचे. कित्याक आमची भुरगीं घरान आसतात, ती रावपाक सुद्दां आतां भियातली आनी म्हाकाय आतां रावपाक आतां डेरिंगच ना घरान. कितें ते मुख्यमंत्र्यान कितें ते करपाचे. भुरग्यांनी न्हू दिसा आपले डॅडी कडसून म्हाजे कडसून पयशे घेताले ते मिलेरान घालताले. ते मिलेर आमी काटीच्या पोना बॉक्सान दवरले. ते बॉक्स सायडीक आसले, आडोसाक दिसा सो नासलेले.
ते साईडली बेड ह्या साईडीन करून ते आम्ही पुढे धुकलले. ते मिलेट्स तेंच्यानी कातरून फोडून भुरग्यांचे सगळे आयले, काहीच धरू नाही मुख्यमंत्र्याक आनी पुलिसांनी तांकां सांगतात, पुलीस स्टेशनाचेर तांकां पियाक मी तांकांय सांगता की तेंच्यांनी बेगीत आमचे कितें ते हे करून आमचे कितें बरे भशेन करून दिवपाचे.